हांव ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक तुमच्या सगळ्या पत्रकार भावांचे स्वागत करता। ही प्रेस कॉन्फरन्स करपाक खास कारण की तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलेच की गेल्या 2 दिसां पयलीं आमचो गोंय राज्याचो आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणें एक बऱ्यांतलो बरो निर्णय घेतला आनी जो विशय आसलो मोपा विमानतळ पेडण्यां ह्या संदर्भात जे हांगासर भूपीडित जे आमचे बेरोजगार युवक युवती जे हांगासर टॅक्सी वेवस्था करूंक सोदताले तांकां ताणें एक निर्णय घेवन तांकां स्वतंत्र एक कावंटर दिवपाची वेवस्था केल्ली आसा। आनी हो म्हाका तो निर्णय जो आसा हो म्हाका दिसता खऱ्यान एक बऱ्यांतलो बरो निर्णय आसा सरकारचो। आनी ह्या निर्णयाक हात लागूनच हांव आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे खूब खूब आभार व्यक्त करता आनी तांचे खूब खूब अभिनंदन करता। म्हाका एक खरेंच बरें दिसता की डॉक्टर प्रमोद सावंत हेणें बारीकच्या बारीक मातसो विचार करून हो निर्णय घेतलेलो आसा। हो खरोच ह्या आमच्या पेडण्यां जेंचे लँड लुजर जेंच्यानी आमची जमनी दिल्ले ह्या एअरपोर्टाक लागून आनी ते एअरपोर्टा वयले त्या जमनीकारांचे हे बेरोजगार युवक युवती हांकां कितें धंदो मेळचो आनी तांची जी मागणी आसली की टॅक्सी वेवस्थे संदर्भात तांकां खंय तरी स्वतंत्र एक कावंटर मेळचो आनी ही मागणी आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान पूर्ण केली। पूण तांच्या सगळ्या पेडणेकारांच्या वतीन तशेंच ह्या आमच्या लँड लुजर जे आमचे शेतकरी वा ते आमचे बेरोजगार युवक युवती आसले तांच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे खूब खूब आभार व्यक्त करता आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा। आमकां सगळ्यांक खबर आसा आयज आमचो आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत ज्या तरेन आयज गोंयचें काम फुडें व्हरता आमी सगळ्यांनी पळयलां ह्या गोंयच्या भुमींतलो बारीक तो बारीक मनीस ताचें जीवन कशें समृद्ध जावचें ताका कसो सामाजीक न्याय मेळचो हे प्रयत्न करून आयज बऱ्यांतले बरे निर्णय घेता जेणे करून आमच्या ह्या सामान्य म्हणजे जीवन जें आसा हें समृद्ध जावचें ताका एक सामाजीक न्याय मेळचो। त्याच बरोबर सरकार म्हटल्यार कितें तर हें सरकार हें म्हजें सरकार ताका दिसचें आनी ह्या दृश्टीन आयज सरकार प्रत्येक गोश्टी कडेन लक्ष दिवन आयज काम करता। म्हणून आमी पळयलां आयज वेगवेगळ्या प्रॉब्लेमांचेर वेगवेगळ्या मागण्यांचेर ज्या तरेन मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत निर्णय घेता ते जर पळयले जाल्यार म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान तांचो जो एक मंत्र आसलो की गोंयकारांक कोणाक भिवपाची गरज ना आनी आमी जर आयज पळयले गोंयच्या हिताच्या दृश्टीन गोंयच्या प्रत्येक सामान्य नागरिका दृश्टीन ज्या तरेन आमचो गोंयचो डॅशिंग मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत निर्णय घेता जर पळयले जाल्यार खरेंच तांचो जो मंत्र जो आसा हो आमकां प्रत्येक गोंयकाराक प्रत्येक सामान्य मनशाक आयज काजून दिसता की खरेंच आयज गोंयकारांक खरेंच भिवपाची गरज ना। म्हाका खरोच अभिमान दिसता की हांव ह्या पक्षाचो कार्यकर्तो BJPचो एक कार्यकर्तो आनी कार्यकर्तो ह्या नात्यान म्हाका खूब अभिमान आनी म्हाका प्रावड फील जाता की आमचें सरकार जें आसा आमचो मुख्यमंत्री जो आसा हो खऱ्या अर्थान लोकहिताचें काम करता आनी आमचो जो मंत्र आहा की सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास ह्या अर्थान खऱ्या अर्थान म्हणजे संपूर्ण लोकांक एक सामाजीक न्याय मेळचो सरकारचो फायदो मेळचो आनी सरकार जें आसा हें प्रत्येकाक दिसता की म्हजें सरकार दिसचें अशा ध्येयान आमचो मुख्यमंत्री काम करता। हांव परत एकदां आमच्या सगळ्या पेडणेकार भावांच्या वतीन आनी खास करून आमचे जे भूपीडित जे जेंच्यांनी आपले जमनी दिल्ले एअरपोर्टाक लागून त्या सगळ्या एअरपोर्टाच्या वतीच्या भावान हांव आमच्या मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताक खूब खूब आभार व्यक्त करता आनी तेंच्यांनी एक बरें कार्य करून आमकां न्याय दिलो अशें हांव समजता। तुमकां एक सांगूंक सोदता त्या निमित्तान की फाटल्या वेळचेर सुद्दां ज्या टायमार आमच्या भुरग्यांक कितें रोजगाराचे प्रश्न निर्माण जाल्लो त्या टायमार मुख्यमंत्र्यान ह्या युवकांक दिल्ली ब्ल्यू प्रीपेड टॅक्सी कावंटर दिल्लो आनी तेच धर्तीचेर जे आमचे आणखी युवक जे बेरोजगार धंदो सोदताले तांकांय बी ह्या हेतून सांबाळून घेता आसतना ह्या भुरग्यांक सगळ्यांक न्याय मेळचो ह्या दृश्टीन तांकांय बी स्वतंत्र कावंटर दिवपाची वेवस्था केल्ली आसा आनी ह्या निमित्तान हांव तांच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव तांचें खूब परत एकदां कौतुक करता आभार व्यक्त करता आनी आमच्या पेडण्याच्या प्रसिद्ध पुनवेच्या उत्सवा निमित्तान देवी भगवती कडेन प्रार्थना करता की आमच्या मुख्यमंत्री आदरणीय डॉक्टर प्रमोद सावंताक भरपूर आरोग्य आयुश्य दिवचें जेणे करून हें गोंय फुडें व्हरपाक आमी सदांच ते अग्रेसर आसतले
आणि त्यांच्या ह्या संपूर्ण कारकिर्दीन प्रत्येक गोंयकाराक आयज एकूच दिसतलें की हे सरकार हे म्हजें सरकार आसा आनी आमकां सरकाराचो काम करता आसतना कोणाकूच आयज भिवपाची गरज ना हो मंत्र जो आसा तो प्रत्येकाच्या आयज काळजान आसतलो अशी आशा व्यक्त करता व सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा.